उत्सव जालो 12 सुमार नाल्ल दवरतले तो फाल्यां 12 पर्यंत चालू आसतले। माझी विनंती आहे सगळ्या गोंयभरच्या लोकांनी हिंगा येवन देवाचें दर्शन घेवपाचें, कित्याक हे दर्शन खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी देवाक हिंगा हाडला ते खूब इम्पॉर्टंट आसा, त्या खातीर सगळ्यांनी मेळोन दर्शन घेवपाची इतलीच इच्छा। हातात घेऊन धरूया। 괜찮았나 많이 기다려. 사과 보이죠? नमस्कार आणि पयले सुवातेर शुभेच्छा आमच्या समेस्त गोंयकारांक की दामोदर सप्ताची जे हे आमचे फेस्टिवल हांगा आमी इतले व्हडल्या प्रमाणान सदांच आमी हांगा करून वास्को शहरान करता। आणि पयले सुवातेर ऑल्सो हांव परबी दिता बाब प्रशांत जोशी आणि तेजे आख्खे जोशी फॅमिली इतले ते म्हणजे पारंपारीक जे हे बरे भाशेन जावपाक ते तेंचे कमिटी बरोबर तांकांय हांव परबी दिता बाब भरत कोलगांवकर आनी तेजे सगळे वांगड्यांक न्यू SOP येयल्ले आसा सरकाराचे की सेफ्टी सारकी मानपा जाय तुमची भक्ती आनी म्हणजे देवस्की करतना, आनी ते बरे प्रमाणान लोकांक त्रास ना जाता तेणी येवजिल्ले आसा। म्हणून हांव बाब प्रशांत आनी ते कमिटीकूय भारताक तांकां परबी दिता। आमी एक जाणा जावपा जाय, गोंयकार आमचो दामबाबाक म्हणजे कितलो मानता तो आमकां खबर आसपा जाय। जांबावले तरी मेन टेम्पल आसा तेजे फाटल्यान ही दामोदर सप्ता जी जाता तो इतिहास आमकां सगळ्यांक खबर आसा कितें तो। आनी तेन्ना मुरुमगांव तालुक्यान म्हाका दिसना एकूय व्यक्ती असो आसतलो की हांगा येवन देवा पांय पडले बगर आपले फुडलें कार्य करपाना। आमी प्रत्येक जाण तेंच कार्य करता। इलेक्शन येता तेन्ना आमी पयलो हांगा येवन नाल्ल धरता आनी देवा कडेन मागता, आनी ही एक व्हडली परंपरा प्रत्येक कामात जाल्ली आसा। एक बरी गजाल की लोक आनीकूय मातशे चड स्पिरिच्युअल जावपाक लागलेले आसा, आनी हें आमच्या समाजा खातीर खूब बरें। जेन्ना तूं देव मानता, तूं बरें कितें तें मानता, देव मानता जाल्यार बरें कार्य आनी बरें कर्म जाता, आनी तेन्नाच म्हाका दिसता तेजो आख्खो हांव समजता तेजो आख्खो म्हणजे परिणाम एक बरो जाता तो आख्खे फॅमिलीचेर पडटा, समाजाचेर पडटा, स्टेटीचेर पडटा आनी लास्टाक आमच्या देशाचेर पडटा। तेन्ना हांव सगळे लोकां लागीं मागता तुमी येया, आनी ऑलरेडी संख्या जी आज सकाळीं आमी पयली आनी आतां पळयत रावतले कितें व्हडल्यो लायन्यो लागतल्यो, आनीकूय व्हडले संख्येन तुमी येया। बरे भाशेन आमचे दामबाबा नमस्कार करून तेजो आशिर्वाद घेया, आनी तेज्या आशिर्वादारूच म्हाका दिसता सगळे फुडलें जाल्यार गोंय आमचें आनी बरें जातलें, आमकां सगळ्यांक बरेंपण मेळटलें आनी प्रत्येक नागरीक एक बरो व्यक्ती जातलो, एक गूड सिटीजन आमच्या देशाचो, भारत देशाचो। हें सांगून हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांक आनी खास करून मुरुमगांव तालुक्याच्या लोकांक शुभेच्छा दिता आनी समजता बरे भाशेन ते फेस्टिवल ते सेलिब्रेट करतले, कित्याक जायते कार्यक्रम सगळ्यांक खबर आसा 7 दीस सुमार ऑलमोस्ट चालू आसता, आनी लोक व्हडले संख्येन सुद्दां येवन तेजो आमचो फायदो घेता। हें एक बरी गजाल जावन आसा, म्हणजे इंटरॅक्शन इन सोसायटी, एक देवस्कीचे आनी तेच भाशेन दुसरोय वेव्हार चलता। सो ही एक बरी प्रथा तेणी दवरलेली आसा, आनी हांव समजता हेच भाशेन आमचे मुर्मुगांव तालुका हे हांव समजता एक व्हडलें फेस्टिवल, कित्याक म्हाका खूब जाण सांगता दामबाब म्हणल्यार तो एक वडील कसो, सगळे देवांचो सुद्दां वडील म्हण कडेन मानता, कित्याक तेजेरूच सगळे उपलब्ध चड आसता म्हूण, आनी आमी जे चड मानता तितलें आमचेंय चड बरेंपण जातलें। म्हाका खबर आसा म्हाजो कुळ देवता दामबाब, तितलें तरी म्हाका खबर आसा। सो तेका लागून म्हाजी भक्ती वर्सा वर्स हांव समजता वाडत वयता आनी वाडटली बी।
हांव परत हार्टी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा जोशी फॅमिली एज वेल एज भरत कोलगांवकर एंड इज एंटायर टीम इतले बरे भाशेन ते सादयता म्हणून 7 दीस सुमार ऑलमोस्ट चालू आसता आनी लोक व्हडले संख्येन सुद्दां येवन तेजो म्हणजे फायदो घेता हे एक बरी गजाल जावन आसा म्हणजे इंटरॅक्शन इन सोसायटी एक देवस्कीचे आनी तेच भाशेन दुसरोय वेव्हार चलता सो ही एक बरी प्रथा तेणी दवरलेली आसा आनी हांव समजता तेच भाशेन आमचे मुर्मुगांव तालुका हांव समजता एक व्हडले फेस्टिवल कित्याक म्हाका खूब जाण सांगता दामबाब म्हणल्यार तो एक वडील कसो सगळे देवांचो सुद्दां वडील म्हण कडे मानता कित्याक तेजेरूच सगळे उपलब्ध चड आसता म्हणून आनी आमी जे चड मानता तितले आमचें चड बरेपण जातलें म्हाका खबर आसा म्हाजो कुळ देवता दामबाब इतले तरी म्हाका खबर आसा सो तेका लागून म्हाजी भक्ती वर्सा वर्स हांव समजता वाडत वयता आनी वाडटली बीन हांव परत हार्टी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा जोशी फॅमिली एज वेल एज भरत कोलगांवकर एंड इज एंटायर टीम इतले बरे भाशेन ते सादयता म्हणून थँक्यू 127 सप्ताहाची आता सुरवात जाल्या सो सुरवात बरी जाल्या वर्षा प्रमाणे सगळे व्यवस्थित जाला आणि आता लोकांचे दर्शन सुरू जातलें नियमीत कार्य प्रमाणे सांजे पार येतले संगीत आसतले मैफिली आसतल्यो आणि लोकांनी आव्हान करता की लोकांनी आनी मोठ्या संख्येन येवचें वर्सा येता त्या पेक्षा चड संख्येन येवचें ह्या अजून पावस ना व्हडलो सो ती संदी घेवन लोकांनी येवचें बाकीचे आमचे सगळे कमिटी मेंबर सगळ्यांनी उत्कृश्ट काम करून व्यवस्थीत अरेंजमेंट केल्या खंय कितें चुकलां कित्याक तुमी आमकां नोटिसां काडचें पूण सोफार म्हाका दिसता सगळ्यांनी वेवस्थीत काम केलां आनी आज हांगा आमचे बरोबर सदांच येता आमचे MLA पेक्षा आमचे फॅमिली फ्रेंड ते मोविन गुदिनो जी वर्सा ते सप्ताच्या वेळार नाल्ल दवरतना तो आसताच ते आसतात ताजे सारके आमचो वास्कोचो आमदार मोविन गुदिनो आमदार प्लस मिनिस्टर आनी प्लस आमचो लागींची कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या प्रमाणे संकल्प आमोणकर हे तिगूय जाण मुरगांव तालुक्याचे आमदार आज हांगा तुमच्या समोर प्रसन्न म्हणजे प्रेझेंट आहा तेन्ना इट्स आमचे खरोखर भाग्य की तिगूय एकदम आयले हांगा बसले म्हणून हाजे फुडें कितें तुमी तांची बायट घेवन तांचे कडल्यान तांचे व्ह्यूज घेयात सप्ताच्यो शुभेच्छा दिता आनी दामबाबाचो सप्ताह हो सुरवात जाल्ली आसा आनी म्हाका दिसता एक दीस चलपी म्हणजे फाल्यां दनपार पर्यंत तो सप्ताह टॅक्निकली आसतलो मागीर फेरी तर 7 दीस आसतली सगळ्यांनी येवचें दर्शन घेवचें दामबाबाचे आशिर्वाद घेवचे दामबाब आमी सगळेच जाणां आमचे गोंयचेच एक आराध्य दैवत आनी उल्याक धांवून येवपी देव अशें आमची सगळ्यांची मान्यता आसा आनी अशे देवाक हिंदूच न्ही तर सगळे धर्म आनी सगळे जातींचे लोक हांगा येवन दामबाबाक आपले ब्लेसिंग मागपाक येता आपले आशिर्वाद घेवपाक येता दर्शन घेवपाक येता सो ह्या वर्सा पासून सप्ता कमिटी आनी म्युन्सिपालिटी ह्या दोगूय जाणांनी मेळून भरपूर बऱ्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा आनी थोड्यो SOPs गव्हर्मेंटानूय घाल्या खंयची घटना घडची न्ही म्हणून सो सगळ्या कडेन मागता की सगळेच गोंयकार जशे तुमी प्रत्येक वर्सा येता ह्या वर्सान ताच्याकून मोठ्या संख्येन येवन जशें तशाच बहीण सांगला पावसूय ना सो ताजो एक फायदो घेवन दामबाबाचें दर्शन आशिर्वाद घेवचे आनी जाता थंय SOPs मेंटेन करून चड गर्दी करची न्ही आनी अशें करून एक बऱ्या रितीन आमी सगळ्यांनी एक बऱ्या मोठ्या दबाज्यान आमी हो मनोवपाचो ठरयला बरे गायक आज आमकां रातचे दिसतले कालूय गायांचो जो हे जालो आनी शेटये बंधू हांणी तो स्पॉन्सर केल्लो एक बरें वातावरण आज सगळ्या कडेन निर्माण जालां आज वास्को भितर सो सगळ्या कडेन आवर्जून येवचें आनी दामबाबाची सासाय दामबाबाची कृपा आशिर्वाद घेवचो तेन्ना तशेंच आख्खे गोंयकारांक आमचे सप्तकाची हार्दिक शुभेच्छा आयज आमचो वास्कोकारांचो सप्ताक बट आख्खे गोंयत न्हू आख्खे आमचे देशाचे लोक जशे आमचे नेबरींग स्टेट महाराष्ट्रा जावं कर्नाटका हे सुद्दां स्टेटींचे लोक हांगा दर्शनाक लागून दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक लागून मुद्दाम येतात आयज वास्कोकार तशेंच बाकीचे आमचे आख्खे गोंयचे लोक दामबाबाक खूब मानतात आयज जे कार्य आमचे आसता ते आमी दामबाबाक पांया पडल्या शिवाय या नाल दवरल्या शिवाय आमी केन्नाच कसले कार्य करपाक फुडें सरना तेजे कडेन नाल दवरून पांया पडल्या उपरांत आमी कार्य करपाक फुडें वयतात आयज सप्तकाच्या निमतान आख्खे लोक हांगा येयलेले आसा आयज आमी नाल दवरपाक येयलेले आसा दामबाबाचो आशिर्वाद सदांच आमच्या आख्या गोंयच्या लोकांचे आसा स्पेशली आमच्या वास्कोकारांचे हो सदांच आसा दामबाबाचो आशिर्वाद आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा हो 127 सप्ताक जे आमी मनयता
हांव मागता की दामबाबाचो आशिर्वाद सदांच आमच्या आख्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसूं तशेंच गोंयच्या लोकांचेर आसूं तेंची सगळी मनोकामना जी आसा ती पूर्ण जावची आनी अशीच लोकांक सगळ्यांक ताकद दिवची आनी बरो सगळ्यांक आरोग्य दिवची आनी सगळ्यांचो जी मनाची इच्छा आसा ती पूर्ण करची आनी अशेंच म्हाका दिसता व्हड संख्येन की आतां आमी पळयता इतले व्हड संख्येन लोक हांगा उपस्थित आसा म्हाका दिसता हे फुडले 2 दीस जाले बट 7 दीस जो सप्ताह आमचो चलतलो सगळे गोंयचे लोक हे व्हड प्रमाणे येवचे आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक लागून मुद्दम सगळ्यांनी येवचें कित्याक खरेंच दामबाबाच्या दर्शना उपरांत तेजो चमत्कार आसा की आमी हो स्वता अनुभवलेलो आसा जेन्ना जेन्ना आमी कितेंय दामबाबा कडेन मागलेलें आसा तें सतत आमकां मेळिल्लें आसा दामबाबा केन्ना कोणाक खाली सदांच तेणें भरपूर आमच्या वास्कोकाराच्या लोकांक आनी आख्या गोंयच्या लोकांक दिल्लें आसा अशेंच मागता की दामबाबाचो आशिर्वाद सदांच आख्या गोंयच्या लोकांचेर आसचो